Page number 4, A7. देवाच्या दोंगरार चढूया, ताच्या मंदिरांत जमूया, सर्वेस्पराचो पर्वत, so दोंगरा परस व्हरता, सर्वेस्पराचें मंदिर, सगळ्या परस उंच व्हरतें. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी देवाक आर्गां दिवया, कित्याक देव दर दिसा आमकां सगळें बरेंपण फावो करता. पयले सुवातेर रातची बरी झेम दिवन सकाळीं आमकां उठयता, बरें वारें दिता, सुर्याची किरणां दिता, मागीर आमकां नस्तो करपाक कितें ना कितें आसा. सगळीं जाणां बरे भाशेन वावुरतात, एकामेकाक तेंको दितात. कितल्यो वस्तू आसा ज्या कारणां पासत आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय. केन्ना केन्ना आमी दिता, केन्ना केन्ना आमी विसरता, पूण खूब पाटी आमचेंच चिंतून आमी जियेता. दुसऱ्यांचें चिंतून आमी तर दुसऱ्यां पासत आमी बरें करीत तर जाल्यार खरेपणी आमची वाड जावंक लागतली. आनी ह्या कारणाक लागून आमच्या मदें खूब पाटी बरेंपण ना, कित्याक आमी आमचेंच चिंता, सगळ्यांनी म्हजेंच बरें करूंक जाय. पूण हांवें तर दुसऱ्यांचें केलें, ती म्हजी करतली म्हणून हांवें त्या पासत बरें करूंक फावना. पूण देव म्हजें सगळें जियेता आनी देव बरें करता म्हणून हांवें सगळ्यां पासत बरें करूंक जाय. हें आमी चुकल्यां जाल्यार देवाचें बोगसणें मागया. पूण तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसा ती मनांत दवरात, आनी ह्या मिसाचें जें खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत धरून आतां आमी देवाचें बोगसणें मागया. सगळीं जाणां हात जोडया, दोळे धांपया आनी काळजान थावन देवाक उलो मारया आनी देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें जोडून घेवया. हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. तकले बागोवन हो आशिर्वाद घेवया. सोर पुदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग कोत्तेल्यांक दिसो नासलेली व्हडती देणी तुवें तयार केल्याय. सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय. आनी हे परी आमचे आशे व्हरती तुवें बासायलेलें देणें आमकां फावो जावं. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. देवाचें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकुया. एजेकियल प्रभादेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका अशें आयकून दिलें. मनशाच्या पुता, अवचेत हांव तुज्या दोळ्यांचो संतोश काडूंक वेता, पूण तुवें विलाप करचो न्हय, ना म्हूण रडचें न्हय, दुखां वारोवचें न्हय. गुपचूप हास्कार सुस्कार सोड, पूण मेल्ल्या खातीर रडूं नाका. तकलेक मुड्डासो घाल, पांयांक वाणो घाल, तुजी काटकी लिपोय नाका, चालतो उंडो काय नाका. सकाळीं हें हांवें परजेक सांगलें आनी सांजे म्हजी बायल मेली. दुसरे सकाळीं म्हाका फरमायलें तशें हांवें केलें. तेन्ना परजेन म्हाका म्हणलें, तूं करताय ताजी समजणी
तूं आमकां दिवचो न्हय. हांवें प्रतिपळ केलो. सर्वेस्पराचें उतर अशें म्हाका आयलें. इस्रायलाचे गोराण्याक सांग, सर्वेस्पर अशें सांगता, म्हजो पवित्र जागो हांव बश्टावंक वेता, तोच तो तुमचे सोक्तेचे व्हडवीक, तुमच्या दोळ्यांचो संतोश, तुमच्या जिवाचो जीव प्राण, तुमच्या फाटल्यान तुमी सोडल्यात ते तुमचे पूत आनी तुमच्यो धुवो तलवारीन मरतली. आनी हांवें केलां तशें तुमी करतल्यात. तुमची खाटकी तुमी दामचे नात आनी चालतो उंडो तुमी खावचे नात. तुमचे तकलेक मुड्डसो आसूं दी आनी तुमच्या पांयाचो वांडो काडूं नाकात. तुमी विलाप करचो न्हय, ना म्हूण रडचें न्हय. पूण तुमच्या खोटेपणाक लागून तुमी सुकोवन बेतल्यात आनी एकामेकां मदें पिरगून रावतल्यात. असो एजेकियल तुमकां एक कुणा जातलो. ताणें केल्या तशें तुमी करतल्यात आनी हें घडटा तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां गोमतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुमकां जल्म दिल्या त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. म्हणया, तुमकां जल्म दिल्या त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. तुमकां रचल्यान त्या कोडपाक तुमी आतां विसरतात. तुमकां जल्म दिल्या त्याच देवाचो तुमी आतां उगडास करिनात. सर्वेस्परान हें देखलें आनी आपल्या रागाचे जाळ्यान आपल्या पुताक आनी धुवांक ताणें पोरो घाली. जबाब, तुमकां जल्म दिल्या त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. ताणें अशें म्हणलें, म्हजें मुखामळ तुमकां लिपोवन दवरतलो आनी मागीर तांचें कशें जाता तें हांव पळयतलो. कित्याक खरेंच म्हणल्यार ती एक नागोप्यांची संसद काळजांत विस्वासीपण नासलोली असलीं भुरगीं तीं. जबाब, तुमकां जल्म दिल्या त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. कांयच न्हय ताका देव करून म्हजी आदवत तांणी पेटयल्या. कांयच न्हय तांकां धरून तांणी म्हजो राग चोडयलो. देखून पुर्जा न्हय तसल्या लोकांक घेवन हांवूय तांचो आदावत पेटयतलो. निर्भुतीच्या राष्ट्रांक धरून तांचोय राग हांव चोडयतलो. जबाब, तुमकां जल्म दिल्या त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. खुशे मोनान जी कोण गरीब तीं खरेंच बागी, सर्गीचें राज खरेंच तांचें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. लागीं येवन कोण एकल्यान जेजूक विचारलें, गुरुजी, म्हाका सासणाचें जिवीत मेळच्याक हांवें कितें बरें करूंक जाय? आनी ताणें जाप दिवन ताका सांगलें, बऱ्या विशयी म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? बरो तो एकलोच. पूण तूं जिवितांत भितर सरूंक सोदताय जाल्यार आज्ञा सांबाळ. ताणें विचारलें, कोण त्यो? जेजून म्हणलें, यो, जिवेशी मारूं न्हय, पोरद्वार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लोटीक गोवाय दिवं न्हय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी, आनी तुजो मोग कोत्ताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. ह्या
तरणाट्या धाकट्या मनशान ताका म्हणलें, ह्यो सगल्यो आज्ञा हांवें सांबाळल्यात, म्हाका कितें आजून उणें आसा? जेजून ताका सांगलें, तुका संपूर्ण जावची खोशी आसा जाल्यार वच, तुजे लागीं आसा तितलेंय विकून दुबळ्यांक दी, आनी स्वर्गांत तुका ठेवो मेळटलो. त्या मागीर म्हजे फाटल्यान ये. पूण हें उतर आयकतूच तो खोंती बरीत जावन गेलो, कित्याक ताका पुस्कोळ गिरेस्तकाय आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. एकले ओस्तोरीचो घोव पिड्यार जालो, मेलो, आनी ती इतली विलाप करूंक लागली, व्हडल्यान सगलो दीसभर रडटाली आनी सगलो लोक तिचो विलाप आयकताली. मागीर पुरल्या उपरांत इतले ताणें आवाज उडयलो की सगळीं जाणां म्हणूंक लागलीं, खरेंच तिका खूब दूख जाली. थोडे दीस गेल्या उपरांत एक तिची इश्टीण आयली आनी विचारूंक लागली, कित्याक म्हणून तुवें इतलें रडोन म्हणून हितून सगळ्या जाणांक दाखयलें? ती म्हूण लागली, 3 कारणांक लागून. पयले सुवातेर सगळ्या जाणांक कळोंक जाय की हांव खरींच दुखी जाल्लें आसा म्हणून, तो मेलो म्हणटत. सगळ्यान म्हणटात न्हय, कितली रडल्या ती पळयतात, म्हणटात हांवें बरेंच रडोवन दाखयलें. दुसरें म्हणजे आतां म्हाका कोणूच ना जाचे कडेन म्हज्यान झगडोंक जाता. कित्याचें कितें म्हणलें की ना, तो आपलो ओगी आसतालो. आतां कोणाक जर हांवें म्हणलें जाल्यार ती म्हाका धांवडायतली. ती भिरांत पडलेली आसा म्हाका, म्हणून हांवें दाखयलें तें. ताका लागून हांव रडटाली. आतां कोण आसचो ना म्हाका हें सगळें करपाक, म्हजी भावना भायर काडपाक. आनी तिसरें म्हणजे म्हाका ह्या फुडें कोण सांबाळटलो? कोणें तरी सांबाळूंक जाय न्ही. मागीर भुरगीं आहात ती म्हणटली, बरें माय हांगसर या आमगेर ये, तुका तरी आमी परवरीश कोत्ता. हें सगळें घडोवन हाडच्याक हांवें हें दाखयलेलें आहा. म्हणत म्हज्या भयणीन आनी भावनो पळयात, आमी खरींच ताचे पासत रडोन दाखयता की आपल्या पासत कोत्ता. आयज पयले वाचपान तेन्ना दाखयलेलें आसा. एजेकियल तांकां सगळ्या जाणांक देवाचें उतर दिता, ताची बायल मोत्ता. देवान ताका सांगलां, रडोन दाखय नाकाय म्हणून. तुका आसका सुस्कार सोडूंक जाय, ओगेपणी कर, पूण दुसऱ्यांक दाखय नाकाय, गोट राव. आनी हे भाशेन कित्याक लागून? कित्याक इस्रायल लोकान वायट केलेलें आसा, ताचो परिणाम तांकां मेळटलो. आनी ह्या परिणामांत तांची भुरगीं पुरान तोरसादीन मारून उडयतलीं. मागीर विलाप करून कसलो फायदो? कित्या पासत विलाप कोत्तात तूं तीं? तांचे पातकां पासत. पूण देवाक पळय तीं दोशी करतात, ताका जबाबदार करतात. ना, म्हणून हें दाखोवपाक ताणें तांकां दाखयल्लें. म्हणून आमी जेन्ना आमी आमचें जिवीत जियेता तें कशे भाशेन जियेता? खूब फाटी आपल्या पासतूच. आयज ह्या दुसऱ्या वाचपान 2 वस्तू म्हत्वाच्यो. पयलें म्हणजे बरो तो एकलोच. बरो तो एकलोच. दुसरें, म्हजे फाटल्यान ये. जेजू सांगता म्हजे फाटल्यान ये, म्हणजे ताचे सारकें आमी जावंक जाय. बरो तो एकलोच देव, आनी तो देवाचो पूत, ताचे फाटल्यान आमी वचोंक जाय. आतां भितर आनी कितें सांगलेलें आसा? पयले सुवातेर तिचोर अशें सांगलेलें आसा, तुका तर जिवितान भाग घेवंक जाय, आज्ञा सांबाळ. आज्ञा सांबाळूंक जाय. पूण ह्यो आज्ञा सांबाळटना कशे भाशेन सांबाळूंक जाय? जशे भाशेन तुजो मोग कोत्ताय तेच भाशेन पेल्याचो करूंक जाय. आनी पेल्याचो मोग तर तूं ते भाशेन करशी जाल्यार तुजोच मोग केलो जाता आनी हातून आमकां दादोसकाय मेळटा. पूण आमी कितें कोत्ता? पेल्याचो मोग कोत्ता, पूण हे आशेन
की ताणेनूय मजो करूंक जाय म्हणून ना. देवा सारकी आमी जावंक जाय, पेल्याचो मोग करूंक जाय आनी तातूंत आमकां दादूसपण मेळटलें. बाकीचे मागीर देवाचेर सोंपोवंक जाय, ती आमचो मोग करचो ना, कोणूय कोत्तलो. ते भाशेन ताचेर पातयेवन आमी आमची पावलां मारूंक जाय. आनी एक कितें सांगलेलें आसा, खरेपणी तर देवा सारकी आमी जावंक जाय जाल्यार हिंचेच वस्तूक आमी चिटकोन रावंक फावना. कितें म्हणलेलें आसा थंयसर, सगल्यो तुज्यो वस्तू आहा तितल्योय विकून गरिबांक दी आनी तुका ठेवो हिंचर मेवतलो, स्वर्गांत ठेवो मेवतलो. म्हणजे स्वर्गार म्हणजे ह्या फुडें आमकां दादोसकाय मेवतली. नाजाल्यार कितें जाता, आमी मोदच्या वेळार पर्यंत सगळें आमच्या मनांत आसता, हें करूंक ना तें करूंक ना, सगळें कांय करूंक ना आमी. कित्याक त्या वस्तूक आमी चिटकोन आसा, त्यो सगल्यो सोडून दिवंक जाय, देवाच्या ताब्यांत करूंक जाय. ते कित्याक लागून आसा, ती ताचो आमकां वापर करच्याक तितलोच. पूण तांकां चिटकोन रावंक फावना. हें तर आमी करीत जाल्यार खरेपणी देवाचें बरेंपण आमी अणभवतल्या आनी देवा सारकी आमी जातल्या जेन्ना आमी जेजूचो फाटलाव करता पळय तेन्ना. हें सगळें आमचें सगळें घडच्याक आमी ह्या वेळार मागण्यांत रावया. कसलें मागणें? आजीरपणाचें. ताका आमी आजीर जावया. देव आमचे बरोबर सदांच आसा, पूण ताचो फायदो आमी घेनात. कित्याक लागून? आपल्यापणान जियेता हांव. तो ताका आजीर जावच्याक एकदम सोंपो मार्ग आसा जो ताणेंच आमकां सुचयला. सगळो गत तो आमचे सगळें रिगून रावता सुस्कार घेता तेन्ना, आनी आमी ताचे सगळें रिगून रावया सुस्कार भायर सोडटना. बाकीचें सगळें ताच्या हातान आहा. तो बरो न्हय, तो आमकां सगळें बरेंपण दितलो, दिता. तर आमी तें पत्करूंक जाय, स्विकारूंक जाय आनी ताका आर्गां दीत रावंक जाय. तर आमचे हात अशे उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया, पाट स्ट्रेट दवरया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना पांयांची बोटां आसा थंयचोच थान तकले मेरेन आमी सुस्कारान बरोवन येता. म्हणजे जिवितान बरोवन येता, म्हणजे जेजून बरोवन येता. कित्याक जेजू जावन आसा जिवीत. जेजून बरोवन आयली तर सगलें आमचे भितर आहा तितलें जेजू सगळें आसा. आमी ताचें सगळें आसा, जियेता आनी भोंवता. तर भायल्यान आनी भितरल्यान सगलें ताचें सगळें दवरया. सुस्कार भायर सोडटना ताचेर तें आमी धरून तातूंतली आमी स्वतंत्र जाय. हिंचेच वस्तूक आमी चिटकोन रावचें न्हय. तें आमकां दिलेलें आसा. मरत तर कितेंच घेवन वचचें ना, ताच्या आदींच आमी ती प्रॅक्टीस करीत रावया आनी हे परी आमी स्वतंत्रपणी जियेतल्या. सुस्कार भितर घेतना जेजू आमकां बरें पळय तें अदीक बरें करून दितलो. वायट आहा तें काडून ताचें बरेंपण आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत भरून काडटलो. सगलें आमचे भितरूच आसा, ताकाच चिटकोन रावया आनी ताचें बरेंपण आमचें सगळें अदीक आनी अदीक वाडोवंक लागतलें. आनी हातून आमकां शांती मेळटली, आनंदांत आमी जियेतल्या, संतोश भरीत आसतल्या, परिपूर्ण जिवीत आमी भोगतल्या. आनी आमकां ह्या संवसारांत कितें जाय? हिंचीच वोस जी आमी घडलेली आसा मनशांनी, ती थोडोच वेळ आमकां म्हण हितून दादोसकाय हाडटा, पूण मागीर आमकां तातूंत दादोसकाय मेळना. फकत देवा सगळें आमकां परिपूर्ण जिवीत आसा, सदांच तोखता तसली दादोसकाय ताचें सगळें आमकां मेळटा. ताका आमी एकवटून रावया, सगळी आमची मागणी तेसा देवाक भेटोवया आनी तो ती स्विकारून आमकां बरें पळय तें अदीक बरें करून दितलो. तर ह्या वेळार आमी आख्ख्या संवसारा पासून मागया. ह्या कोविडाक लागून आख्खो संवसार भिरांतीन जियेता. केन्नाय जबरदस्तीन भिरांतीक लागून भितर आसलेली म्हणून आतां भायर सरोन आपणाक जाय पळय तशें कोत्ता आनी दुसऱ्यांकूय मागीर त्रासान घालतात. तर आमकां सगळ्या जाणांक बरी जाणवाय मेळच्याक आनी आमचें जिवीत ह्या कोविडांतलें भायर काडच्याक आतां आमी मागणी करया. The thing is not here.
सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सारा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवळायेन आयकून घे यावची सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फाव ती बोळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परचेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Amen. आमेन. Page number 36, C20. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पोदेदाद देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावांक सर्वेस्पोर मानून घेवंक प्रितीच्या बापा आमचें हें बलिदान मानून घे तातूंत तुजें आनी आमचें मोदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता तूं येवन दिलाय तें तुका भेटोवंक आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा सोर काली आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें नांकवार मारयेत हांव जोल्म घेतलो खुर्साचें मरण सोंसून शासनाच्या मरणांतलीं आमकां सोडयलीं आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन शासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बोल्ला तुज्या वैभवान हूं सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नवीन येता ताका जय हूं सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ते आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें
तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोरोराचें हें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोट पोरगोटुया. Sumia Jesu tuझे मरण आमी समरता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी आत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिचे पती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. भयणीनो आनी भावनो, जेजू जो आमचे बरोबर सदांच आसा ताका आजीर जालेली आसा आमी. तो आमचे भितर जियेता. आमची आख्खी कूड, मन, आत्मो ताच्या ताब्यांत आसा. ताका एकवटोन हो मोग आमचो अदीक वाडोनी आनी ह्या मोगान सगल्यांची सेवा करूंक ताका आतां एकवटोन सगलीं आमची इंतेसां मनांत धरून म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी चोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवेंच्या धरून दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. Amen. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती.
शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आतां आमी ओत्मीकपणी शेवंक हे मागणें म्हणून ताका आमच्या काळजांत स्विकारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवंक आशेता हांव. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणी तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 62, D28. Moja jona keyat baboin koshi basan, moja kori roktan koshi dado zayat, moja jona keyat baboin koshi basan, moja kori roktan koshi dado zayat. Jesus, Jesus, जीवित तुझे जाऊंदी जीवित आमचे. जेजू जेजू जीवित तुझे जाऊंदी जीवित आमचे. गे दोन्या म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. कोणवाळे बापा, ह्या क्रिस्ती प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो रूपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं हें आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, आर्गांनी दिनवास तुमकां, कित्याक तुमी भक्तीपणी दिसाच्या दिसा ह्या मिसांत वांटो घेतात. भाग्योन फ्रांसीस शावेर आमचे पासत मागता आनी सगळे सांत भक्त, कित्याक आमचो बावार्थ पळोवन ते खरेपणी देवाक मोहिमा दितात. आनी ह्या बावार्थांत वदीक आनी वदीक वाडोवंक आतां आमी आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर्प दितात देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या आज्ञा प्रमाणे आमचें जिवीत सारूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page number 97, F24.